like, subscribe and get notified. United Taximen Association of Yellow Black Taxis at Dabolim Airport met police and RTO officials on Tuesday. They raised concerns over touts and rent-a-car operators eating into their business. There are around 350 yellow-black taxis at Dabolim, and they claim that sometimes they do not get even one trip a day. हांगासर आता दिसान दीस आमकां हांगासर धंद्याचेर खूब इफेक्ट जालो आसा. आमची 350 गाडी आसा तेच भायर आमकां एक सर दिसाक ट्रीप मेळपाक बरी आमकां डिफिकल्ट जाता. आनी हांगासर इलिगलिटीज पुणे खूब जालेले हांगा. इलिगलिटी सांगपाचें म्हणल्यार एक रेंट कार आतां हांगासर हो आतां वे आसा हांगासर जाय तशी ती खंयच्या वाटेन खंयसर दिता तांकां कोण विचारपी ना. लॉ नेट हांगा कांय पडलें ना. हांगासर वयर तशें ते वयर गाडी हाडून वयरूच दिता गाडी आसत. D4 कडेन D3 कडेन ते टावर्स थंयसर उबे रावता गाडी घेवन डायरेक्ट गेस्टान बसून घेवन चलता. आमी हेज्या पयलीं बी अशीच आमी पुलिसां कडेन मिटींग घेतलेली आनी पुलिसांनी आमकां सांगलेलें एडिटीन सांगलेलें कितें आनी ट्राफीक सेलान सांगलेलें कितें आमी तुमकां आश्वासन दिता की हें सगळें क्लियर जातलें म्हणून. स्ट्रॉंग जावं जाय. त्याचो इश्यू आसा मेन ते टाउट्सांचो. आतां सरान सांगले प्रमाणे एक्शन घेतले म्हणटा न्ही ते टाउट्साचें एक्शन जालें न्ही जाल्यार मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तुमचो प्रयत्न कितें आसा? तुमचो कितें आसा प्रयत्न? आमचो डेली चॅकींग आसता सगळें एनफोर्समेंट हें आसता नो पार्किंग हें सगळें आमी तें चॅकान इश्यू करतालीं. ट्राफीक डिसिप्लीन हांगा कशें इम्प्रूव करपाचें ट्राफीक PI आपयला न्ही दाबोली एअरपोर्टाचो PI आसा ताकाय आपयला. हांगा कशें पार्किंग बी आसा अशें तांचें सांगप आसा जाता तितलें आमी तांकां सांगलां आतां की हें इम्प्रूव जावपा जाय. आनी जे इल्लिगल ऑपरेशन्स कितें चलता कोण हें आसा टाउटींग प्रॅक्टिसीस आसा दॅट इज एब्सोल्युटली हें चलपा जायना. आनीक ते हांव मानता तेंचे हें चलपा जायना. सो वीथ अवेलेबल आमचे सोर्सीस मॅन फोर्स कितें आसा आमचो तेजो आमी ऑप्टिमम यूज करून वी एश्योर दॅट थिंग्स वील इम्प्रूव इन फ्युचर. सर तुमी एक रेग्युलर ऑफेंडरांकूय एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें अशें तुमी? हय रेग्युलर तेच सांगलां हांवें PI इन्स्ट्रक्शन्स दिला हांगा. आनीक ट्राफीक आनीक जे रेग्युलर ऑफेंडर्स आसा ते नोट करून तांचे स्पेशल वॉच दवरून एन्श्योर दॅट ते वयर येवपाच ना अशें कारण तांचें काम ना वयर. फक्त ऑथरायज कोण बिजनसमॅन आसा टॅक्सी ऑपरेटर्स तेच ऑपरेट करतले आनी कोण इल्लिगली कोण करता तांकां डील वीथ INN सांगलां तांकां ऑलरेडी.